The discontent among the farmers arises from the existing subsidy amount provided by the government, which they find insufficient to meet their growing needs. The cost of farming from plowing the fields to the final harvest has risen significantly, making it essential for subsidies to be raised to more realistic levels. Despite their relentless efforts to contribute to the nation's food security, farmers contend that their financial burdens are increasing due to the delayed subsidies. This has compelled them to unite and demand a substantial increase in the subsidy amount, ultimately seeking a fairer share of the benefit. Actually, फायदा हा पण तांदूळ करपाची कोण गिरोण ना गव्हर्मेंटाक गेली गव्हर्मेंटाक गिरोण ना आणि गव्हर्मेंटाक फॅसिलिटी ना पॉलिश तांदूळ जर तो पॉलिश केलो न्हू पॉलिश केलो जाल्यार तांकां चड फायदा गव्हर्मेंटा कडेन सिस्टम ना तांदूळ पॉलिश करपाचें भात पॉलिश करपाचें गव्हर्मेंटान मील हाडपा जाय आनी तांकां हिंगा ग्रावंडाचें ट्रेनींग मेळपा जाय स्किमीचें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो आहा तो कांय फायदो कोना तांकां सगळ्यांक सिग्नेचर घेवन CMR रिप्रेजेंटेशन दितलो आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक हें दितलो आनी ऑल्सो वील आस्क देम टू इन्क्वायर ऑन दीस गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स हू आर वर्किंग इन दीस एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वाय दे आर नॉट तांकां कित्याक टायम मेळना तो तेंचे बोली वचोन हें तांकां प्रॉब्लम जाता. आमगे पाटी पीक बरी येयल्या पॉल जबर गेलो ना आनी बरें जालां पाटी गेल ते पाट कोण आमकां पॉल बी येयलोलें टायटेन गव्हर्मेंटान आमकां मशीन धाडलोलीं पूण ती हाडपा पावलीं आनी थोडीं हे गांव म्हणजे चडशीं आमकां 3 मशीन जायी तेणें एक्चुली पयलीं आमकां दोनी धाडलीं एक हे सायडी धाडलें आनी मागीर एक ते सायडी धाडलो ते आमकां पावना आमी आमगे प्रायवेट गान आमी निवलें. सबसिडी पयलीं दिताले पयलीं आमी भात दिताले 12 रुपयान दिताले 12 रुपयान दिताले आनी तेंगेले 8 रुपया येताले 8 रुपया येता तितूंतले मागीर उपरांत तिणें कितें केलें आतां तिणी 4 रुपया केले आनी 4 रुपया केले म्हणटकीर तिणें 8 रुपया ते काट केले हें बरें दिसोलें ना आमकां हें आतां आमी ताका लागून हांवें म्हणलें आतां एक कितें जालें एक डिसिजन घेया आनी मुखार सरया अशें म्हणलें. तो नाजाल्यार सगळें येयलेल्या वर्सा तुमी आज माय दिवपाचो आहा ते तुमी देंवन दिवप म्हणल्यार चूक आसात म्हणलें. Mohit Kharangate for Herald TV.